नमस्कार. आज केरळचे हेल्दी ब्रेकफास्ट जावन आशिल्ले पुट्ट कशें करचें म्हूण पळया. हे एक स्पेशल पुट्ट आमगेले घरकडेन आशिल्ले रेड रायस म्हणटा पळय, आमी पेजेक शिताक पुरो यूज करचे आशिल्ले तो तांदूळ यूज करून करचे पुट्ट. असले स्पेशल डिशेसाक आमगेले चॅनल कोणें सबस्क्रायब करनी म्हूण जाल्यार प्लीज सबस्क्रायब कराची. हाका पळयाचे आमगेले तो रेड रायस म्हळ्यार आमगेले तो तांबडो तांदूळ म्हणटा पळय आमी तो भाय सकाळी पुट्ट करचे म्हूण जाल्यार आज लायक कोण 3-4 उदक काडून धुवन घेवचे आनी ताका भर उदक घालून एक 8 दुखून 10 घंटे तिंबूक हो तांदूळ. नेक्स्ट डे सकाळीची ताजे उदक पुरा काडून आमगेले वट्या आयदनां भितर घालून निस्तत दवरचे. अवंगालांनी घालून पातलाचे आनी ना, हे वट्या आयदनां निस्तले तितले पुरो ताका पयश आसता ते पयश समेत आमी पिट्टी करता. मागीर हाका कडला करी जावका थोडाक कडला करी कशी करची म्हूण पळया. चण हांवें 8-10 घंटे तिंबोवन शिजोवन दवरला. हाका मसालाक सोयी, लसूण, करबेवू, मिरयां पिट्टी, हळदी पिट्टी, मिरसांगे पिट्टी, कोथंबरी पिट्टी आनी गरम मसाला ऑप्शनल इतले जावका. आनी चण्या भितर घालच्याक पियावा एक कांदो शिंदिलो, टोमॅटो दोनी, तर्ण मिरसांग आनी आल्ले. हें चण शिजयतनाच ताजे ओट्ट घालून शिजोवन काडयता. तेन्ना मात्र पुरो वीर्ण वता ना तोंडा खावच्या मेळकवे म्हूण जाल्यार शिजयलेल्या चण्याक आमी मीठ घालून दवरता पळय तेन्ना हें पुराय घालून शिजोवन काडयता. गे आतां हांव तें शिजत घालला चण्या ओट्टू. हाजे मसालो रेडी करुया आमी. एक 2-3 चमचे नारळेल तेल होवन करचें आनी धाडायलेले लसणे बय दोनी घालून चिक्की तांबडी जाले कुडले सोय घालची. सोयी आपण हांव आतां हें व्हिडियो री भाजिलेली सोय चिक्की उणी जाला हाजी पशी चिक्की तांबडी कोरका तुमी करतना. आनी हाका ड्राय मसाला पावडर हांव सांगला पळय ते एक घालचें. मुक्काल वास सोय भाजून जेतर मात्र ही ड्राय मसाला पिट्टी घालका. सुरवेक घाल्यार हे मसाला पिट्टी पुरो करपून वता. तशें एक मसाला पिट्टी घालून भितर घालून हे भाजून काडल्यार आमगेले मसाला पिट्टी रेडी जाली. कसो एक पुरंबोळ येता म्हळ्यार हे एक स्पेशल कडले करी. हे म्हाका म्हगेले भावाल माई शॉप मायेन तलचेर इत्तानी तांगे ते एक 15-20 वर्स पुढचे अमकेले टायमार 3 कोर्ण वाडलेले तिगेली रेसिपी भारी लायक जाता. पण आतां हें जाल्लें आमगेले मसाला पिट्ट भाजून आतां पियाव शिजली की म्हूण पळया. चिके शिजूका हाका जावका जाल्यार तितलें मीठ घालया. आतां हें मीठ लागो अशें आनी पियाव शिजो तितलो गी आमी आमगेले पुट्टूचे पिट्टी रेडी करुया तांदळा पिट्टी. पण आतां मिक्सर आयदनां भितर आमी उदक निस्तत दवरलेले पळय ते तांदूळ एक 2 मुश्टी घाला पुरो. ते ब्लेडा लागीं ताई मात्र व्हड आयदनान तुवें कोरयत जाय जाल्यार पिट्टी नय पिट्टी करचें. नय म्हळ्यार पीठ अशी जायना हें सपूर बोंबाय रोल आमची वर्त हाका उकड तांदूळ नवे पळय जाल्ले पळय अशी हे पळय शिशी आशिल्ले पिट्टी आमगेले हांगा रेडी जाली. अशी बॅच बाय बॅच करून घेवचें. आतां आमगेले चण्याचे मसाला नीवन रेडी जाला ते वांटून काडया. आतां ते पुरो मिक्सरान घालून हाका जावका जाल्यार तितलें उदक घालून नय पेस्ट करून घेवका हे. तशें आतां पळय ही एक वेरायटी ऑफ कडले करी मस्त नमुनेची करताची. नारळा रोस घालून करताची, ड्राय बरी पिट्टी मात घालून करताची. ही एक सोय भाजून एक वेरायटी. तशें विंगड नमुनेची आमी घरकड करताची. ते केल्लेले तशें हांव व्हिडियोज काडून घालता. मुगा रांदई करताची पुट्टाक बारी एका पशी एक सुपर जाता. पण आतां आमी मसालो घालून हळद केलेली रांदय कतकत आयली आनी हाका एक पण्ण घाल्यार आमगेले कडलाकर रेडी जाता. 2-3 चमचे नारळेल तेल घालचें. तेल उन जालें कुडलें ताका थोडे सासम आनी 2 जिरे घालून पटपटाचें. पटपटेल कुडलें हाका एक चिमटी करबेव घालच्यो. करबेव घालून हें गॅस ऑफ करचें आनी हें आमगेले चण्या रांदय वयर घाल्यार आमगेले पण्ण रेडी जाले. उनी चण्या रांदय रेडी जाली. आतां न्ही पुट्ट करुया. आमगेले पुट्टा पिट्टी ऑलरेडी आमी बॅच बाय बॅच पिट्टी करून रेडी आसती. ताका कसलेय करूं ना भाजूच्या ना कांय ना. ताका जावका जाल्यार तितूंत पळय पुट्टा अंडा बेगे सांगचें म्हळ्यार कुकरार दवरचे नमुने पुट्टा अंडोय मेळटा. ताका जाल्यार 15 अंड्याक एक नॉब आसता. हे बुडकुळ्यार दवरचे नमुने अंडो. हाका मुक्काल वास बुडकुळ्या उदक घालचें. उदक घालून कतकताचें दवरचें आनी आमगेली पिट्टी पळयात. आतां पिट्टी हे जावका जाल्यार तितलें मिठा पिट्टी घालून सम मिक्स करून घेवचें. आतां हाजी हळद सांगता हांव तुमकां. पण सम सुरवें मीठ मिक्स जालें कुडलें हें आतां हातान दवरून
अशें करून विंडोवका अशें करून विंडितान पळयाचें उंड अशी जाता वापास पिट्टी करतना सुरवे आशिल्वरी जाता हें हाजी हळता पळय अशें करतना उंड अशी जावका सोडवायल कुडलें वापास तशी पिट्टी जावका अशें जाल्यार पुट्टाचे पिट्टी रेडी जाली म्हणल्यार अशी पुट्ट केल्यार आमगेलें पुट्ट 100% सक्सेस जाता सॉफ्ट पुट्ट जाता पक्कने ड्राय जाला वय म्हण दिसल्यार आमकां 1 2 वा 3 चमचे उदक पळल्यार वापास ताका पयशे अशी येता पळय वापास अशी करूं जाता आमकां अशी विणल्यार उंडो सोडवायल्यार पिट्टी आतां अंड्यांत बोरया सुरवेक 2 चमचे सोय घालची आनी ताजे वयरी आमी कालोवन दवरलेली पिट्टी घालची 2 चमचे की 3 चमचे आमकां पुट्टा चाकलो म्हणटा ताका पुट्टा चाकलो कितले व्हड जावका तितली पिट्टी घालची वापास सोय घालची वापास तांदळा पिट्टी घालची अशी ऑल्टरनेट करून अंड्यांत भितर बरी बोरून घेवचें थंय पळय बुडकुळ्या उदक कतकत आयलें आतां हो अंड काणू बुडकुळ्या वयर दवरचो 1-2-3 निमिश जातना त्या अंड्या वयर एक वट्ट आसा त्या वट्ट्या दुखून अशी स्टीम भायर येवचें स्टार्ट जाता स्टीम भायर आयले कुळ्या आमगेलें पुट्ट रेडी जालें आतां तें पुट्ट आमी सर्व करुया उनुची घम पोरंबळा पुट्ट आमगेलें रेडी जाला हाका आमगेलें कडलाकरी रेडी आसा कडलाकरी दवरया आनी ताजे वटू एक केळें दवरलें वय म्हण जाल्यार आमगेलें फूल मील म्हण येता एक सुपर ब्रेकफास्ट हांगा रेडी जाला आमगेलें केरळची थोडे भागां भितर हाजे वटू पापडूय सर्व करताची तेवेय लायक जाता पुट्ट आतां आमी हांगा हाजी तांबडी उकड तांदळा केला सुरय तांदळा करताची रुलामा करताची रागीचे बडी कणगां पिट्टाचे जोळा पिट्टाचे तशें विंगड नमुने करताची ते केन्नाय पूण केल्ले टायमार ताजे विडियोज काणां अपलोड करता याद पळयाचे भारी हेल्दी ब्रेकफास्ट हाका 1 चमचे तेल घालनी आमी पुट्ट करतना बरी 2 चमचे सोय यूज करून केला रेडीमेड पुट्टा पिट्टी हाडून करचें हांव तितलें प्रिफर करना कितले सुलभ आसा पळयाचे घरकडे आशिल्ले तांदूळ यूज करून करचे ह्यो व्हिडिओ तुमकां इश्ट जाला वय म्हण जाल्यार लायक शेअर कमेंट कराची सबस्क्रायब करूं विसरू नकाची बेल आयकॉन ओतिल्यार मुगेले नवे व्हिडिओजाचे नोटिफिकेशन